लोलये पठाराचेर येवपी आयआयटीक लोलये पंचायतीचे कांय पंचांनी तशेंच थळाव्या लोकांनी विरोध उक्तायला. काणकोणची जमीन फुडले पिळगे खातीर राखून दवरपाक थळावे लोक ह्या प्रकल्पाक विरोध करतात अशें तांणी पंच शैलेश पागी हांणी सांगलां. जर लोलये पंचायतीचे सरपंचांनी लोकां वांगडा रावन आयआयटी प्रकल्पाक विरोध केलो ना जाल्यार सरपंचाक खुर्चे वेल्यान उडयतले अशी शिटकावणी तांच्यांनी दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकार. शिक्षण ह्या नात्यांनी आमकां हो पठार सांबाळपा खातीर आयआयटी खातीर लोकांलो कांयच येना हेजेर, पूण ज्या पळय पठार आहा त्या पठाराचें कितलें इम्पोर्टन्स आहा तें आमगेल्या पुराय ह्या वार्डाक खबर आसा. ताका लागून आमगेल्या पठार राखपा खातीर आमी हो आयआयटी खातीर ओपोज करतात. आतां दुसरी थोड्यो गोश्टी आहात. गोश्ट म्हळ्यार कितें आहा, फर्स्ट म्हळ्यार आमकां सद्या जमनी खातीर अशी परिस्थिती आहा की आतां जो त्या सायडीच्यान पोळ्यान तरी तो ताणशी पर्यंत जवळ जवळ वाटोऱ्यांक 2,50,000, मागीर शेंद्र्यांक 1,50,000, कुपांक 3,50,000 आनी ताणशी अरावंड 13 लाख हो कोस्टल बेल्ट पुराय एक्वायर इको ट्युरिजम आनीक हें बी केल्लो आसा प्रायवेट प्रॉपर्टीन. आतां आमचे खातीर शिल्लक जागा आसा म्हणटा तो एकूच भगवती पठार. आनी दुसरी आतां पळोवपाक गेले जाल्यार आतां हेजे फुडें रेल्वे खातीर पेरदार लायन येतली, ट्रॅक येतलो ते इन फ्युचर. दुसरें म्हळ्यार आतां 6 लेन जातलो, मागीर हेजे फुडें आमगेले भुरग्यांचें पॉप्युलेशन वाडटलें, गांवचें पॉप्युलेशन वाडटलें, तेजे खातीर आमकां जागो खंय राखून दवरपाचो, तेजे खातीर हो आमगेलो सगळो उद्देश धरून आमी जमनीच्या बाबतींत आमी ताका आतां विरोध करतात. हांवें एक पंच ह्या नात्यान हांगा पळोवपाक गेलें जाल्यार आमकां खंयचेय रेफरन्स ना, खंयच्याय आमकां गव्हर्मेंटान लेटर केलें ना, बाकी सगळे डिपार्टमेंटान लेटर वयता पूण पंचाक हांगा कोणीच विश्वासा घेतला, पंचायती कोणीच विश्वासा घेतला. आमकां गांवांक गांवपणाक सांबाळून दवरपाक जाय, कित्याक आमगे सगळे गांव आज कितें बरे भाशेन थंय चलता, पूण हातूंतल्यान आनी थंय जर कितें आयलें जाल्यार गांवां आमची चिगळसाण वाडटली. हिंदू क्रिश्चन अशें तुगे दोन भाई जातले, पूण तशें आमकां जावपाक दिवपाक नाचो अशें म्हण आमी ताचेर तुगेलो ओपोज करता. आयआयटीचे आमी ओपोज करना, आमी तुगेले त्या जाग्यार आमकां हें जाय. गांव जेन्ना सगळे एक आसा तेन्ना मागीर तांकांय कळटलें न्ही, गांवां एकवट आसली जर तांणी हें करता तेन्ना जातलेंच न्ही ऑटोमॅटीक. गांवांतले लोक व्हड काय तांची हें व्हडटें तेन्ना मागीर कळटलें तांकां, कित्याक गांव सगळे एक आसा लोलयां. आतां जरी आमी थोडी आयली वाड्यांतली, आमच्या वाड्यार सुद्दां सगळे लोक हें आसा. तर जायना जाल्यार मागीर कितें तरी आमकां उपाय काडचो पडटलो. तो आमी आतां हांव एकटो हांव सांगूंक शकना, हें हांव सगळे जाणां स पंचा कडेन उलयता, हांव तेंचेर कितें तो डिसिजन घेतलें आमी. पूण आयआयटी लागून एक वेळा पंचायत सुद्दां पडपाक शकता, एक वेळा म्हणल्यार आं इतलें तूं मान इतलें तुका हांव सांगूंक शकता की म्हळ्यार इतलो आमगेलो विरोध आसता ताका. पयशांच्या नोटाचेर जे पळय पयशे बरेय उरता ते वाचूंक पडटा एज्युकेटेड. आमी डिग्री ना उरत पूण आमी एज्युकेटेड, अनएज्युकेटेड जे आमचेर आरोप जाता पळय आमी अनएज्युकेटेड न्ही हें तांकां कळपा जाय पयलें.